मन तुका संतांतून भोगता तुझी देख वाटेक उजवाड बावडत्यांक तुझ्या पावलांनी सोलोन क्रिस्ता सारकी जावंक धाड मजत सर्गीतावन बापा तुझ्या पावलांनी सोलोन क्रिस्ता सारकी जावंक उडुपी दियेसुजीच्या कुंदापूर वाराड्यांत आसच्या केरेकट्ट्यांतल्या असर्यांगार सांत आंतोनीच्या पुनशतांत जून महिन्याच्या 13वेर वडू दाबाजान सांत आंतोनीचे वार्षिक महापर्बेचो संभ्रम चलतलो. ह्या संभ्रमांक हांव बाप सुनील वेगस ह्या पुनशताचो रेक्टर तुमकां मोगाचें आनी वत्तायेचें आपोवणें दिता. त्या दिसा सकाळीं 10:30 वरार उडुपी दियेसिजीचो बिस्प अधीक मानादीक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो संभ्रमीक मिसाचें बलिदान भेटयतले. फेस्ता दिसा सकाळीं 8:30 वरार कन्नड भाशेन सांत पियूस दवो फिर्गज पियूस नगर हांगाचो फिर्गज याजाक मानादीक बाप आल्बर्ट क्रास्ता आनी सांजेर 4 वरार कोंकणी भाशेंत अत्तूर सांत लॉरेन्स बाजिलिका पुनशताचे रेक्टर भोव मानादीक बाप आल्बन डिसोजा मिसाचें बलिदान भेटयतले. फेस्ताक तयाराय जावन जून 10, 11 आनी 12 तारीखेर 3 दिसांचो त्रिदूम आसतलो. त्रिदुमेच्या हरिएका दिसा सकाळीं 10 वरार आराधन उपरांत नोवेन मीस आनी विविध गरजां खातीर विशेष मागणी आसतली. त्रिदुमेच्या दिसांनी तशेंच फेस्ता दिसा हजर जावच्या सर्व भक्तिकांक जेवणांची मांडावळ आसतली. येया कुटुंबा समेत फेस्ताच्या संभ्रमांत वांटेली जाया. सांत आंतोनीचे विनवणेन देवान केल्ल्या असर्यांक अर्घां दिवया आनी सांताची मजत आमचेर सदांच आसच्याक मागया. Bapoy tuang so lab agar tuzo vignan barang raso labai sanga tuzo somya tuja ya mandira somya भेटोच्या बलिदा स्तुती तुझी गायता वामी तुर्बे नादान भक्ती कुर्बे माना. आयच्या मिसाचे इरादे हे पर्यासात अर्गामी सावंदितात डॉक्टर वीणा हॉस्पिटल फेबियन मिनेजस आणि कुटुंब मुंबई आयरिन डिसोजा कुंदापुरा विनोक आणि सुजान नॅझरेत बाईंदूरू डेल्फिन रॉड्रिगस कोळलगिरी आल्फ्रेड मस्करेनस पियूस नगर मर्सिन डिसोजा त्रासी ग्रेगरी अल्मेडा पेत्री रोजी डिसोजा पडुकोणे बेन्ना बरेटो पियूस नगर विलियम नॅझरेत बाईंदूरू रोशनी नरीन डिसोजा बळकुंजे किरण वेलोनी डिसोजा बळकुंजे क्लॅरेन्स जुलियाना फर्नांडिस तोट्टम रिया सिक्वेरा बळकुंजे क्रिस्टन कालिस्ता डिसोजा बार्कूरू मेरी डिसोजा तल्लूरू ಐರಿನ್ ಮಾರ್ಸೆಲ್ ಒಲಿವೇರಾ ಮಾಲೂರು ಜೋಶ್ವಾ ಆ್ಯಂಡ್ ಪ್ರೀಮಾ ತಾವೂರು ಕಟೀಲ್
सुनीता गोम्स सागरा, कोसस क्रास्ता आर्वा, डेरिल आणि टीना, जीवन आणि लेस्बिटा आर्वा, वायलेट डिसोजा आणि कुटुंब बेळतंगडे, वॉल्टर सुनीता क्रास्ता आर्वा, नवीन जेनिटा लोबो बेळतंगडे, रोनाल्ड मस्कोरेनस नक्रे, कॅसल फर्नांडिस तोट्टाम, इज्जू डिमेल्लो आणि जसिंता अंगळ्ळे, क्रिसल फर्नांडिस तोट्टम, वेल्स्टन झॅक डिसोजा पियूस नगर, शेरिल डिसोजा मुंबई, क्रिस्तीना मिरांदा होन्नावर, रिचर्ड फर्नांडिस आणि कुटुंब अप्पर कासरकोड, हेरिक फर्नांडिस होन्नावर प्रभात नगर, ऑल्विन जॉन डी अल्मेडा संतेकट्टे, ಆಸ್ಕರ್ ಡೇನಿಯಲ್ ಅರೋಜಾ ತೀರ್ಥಹಳ್ಳಿ, ವೆರೋನಿಕಾ ರೆಬೆಲ್ आणि कुटुंब त्रासी, एडमन हेलन आणि कुटुंब त्रासे, क्रिस्टन रेबेल्लो त्रासे, बेनिटा आणि बेनिशा ऑलिवेरा त्रासे, मायकल प्रतिमा रेबेल्लो त्रासे, मेलिशा रेबेल्लो त्रासे, विल्सन रेबेल्लो आणि कुटुंब त्रासे, रोशन आणि स्वीटी आणि कुटुंब त्रासे, हेरल्ड अनिता डिसोजा बस्रूರು, एरिक विनीता डिसोजा मुंबई, ಜುಲಿಯಾನ ಮೆನೇಜಸ್ ತಲ್ಲೂರು, ಆಶಾ ಡಿಸೋಜ ಸಂತೆಕಟ್ಟೆ, ಲೀನಾ ಖಾರ್ಡಾ ಕೆಮ್ಮಣ್ಣು, ಎಗ್ನಲ್ आणि ಸುನೀತಾ ಲಸ್ರಾದು ಕಲ್ಯಾಣ್ಪುರ, ರೈನರ್ आणि ನಮ್ಯ ಡಿಸೋಜ ಸಂತೆಕಟ್ಟೆ, ಜೆನಿಫರ್ ಡಿಸೋಜ ತಲ್ಲೂರು, ಜ್ಯೋತಿ ಗೊನ್ಸಾಲ್ವೆಸ್ त्रासी, जेरम रेबेल्लो अंगळ्ळी. या आत्ता सवांक खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागतां आनी ह्या मिसाचें बलिदान भेटयतां. विनोक नाझरेत बांदूर, मेरीन हालाडी, जॅक्सन डिसिल्वा त्रासी, ग्रेगरी अल्मेडा पेत्री, जोश्वा आणि प्रीमा तावरो कटील, वायलेट डिसोज आणि कुटुंब बेळतंगडे, रोनाल्ड डिसोजा बसरूರು, ಡೈಗೋನ್ आणि ಶಯೋನ್ ಡಾಯಸ್ ಮುಂಬೈ, ಲೀನಾ ಡಾಯಸ್ ಮುಂಬೈ, एग्नल आणि सविता ಹೊನ್ನಾವರ್, रिचर्ड फर्नांडिस आणि कुटुंब कासरगोड, जुवान फुटाडो बिजय मंगळूರು, हेरिक फर्नांडिस ಹೊನ್ನಾವರ್ प्रभात नगर, मेलिशा माइकल फर्नांडिस बैंदूರು, श्रीजित रिप्पनपेटे, प्रतिमा रेबेल्लो त्रासी, वेरोनिका रेबेल्लो गंगुಳ್ಳಿ, रोहित रॉड्रिगस पियूस नगर, निशान मेनेजस तल्लूರು, रॉबर्ट शांती क्रास्ता कोटेश्वर. देवा दिन जाल्या या आमच्या भाऊ बहिणींच्या आत्म्यापासून त्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागतां आणि मिसाचें बलिदान भेटयतां. कुटुंबान देवा दिन जाल्ल्या सान्यां मी स्थिता इज्जू आणि जसिंत डिमेलो बसरूर, देवादीन जोसेफ आणि फ्लोरिन डायस, तशेंच वनिता नाझरेत हांच्या आत्म्या खातीर मी स्थिता विक्टर नाझरेत बैंदूर, देवादीन पौल मार्टिस हाच्या आत्म्या खातीर मी स्थिता मार्टिस आणि कुटुंब मणिपाल, देवादीन एंटनी रेबेल्लोच्या आत्म्या खातीर मी स्थिता वेरोनिका रेबेल्लो त्रासी, देवादीन रोजिन करवालोच्या आत्म्या खातीर मी स्थिता प्रतिमा रेबेल्लो त्रासी, देवादीन विलियम सेवेरिनाच्या आत्म्या खातीर मी स्थिता सिसिलिया मुंबई. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोफे असो. तुमच्या सवय असो. ख्रिस्तय म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, आज पवित्र सभा मरी एलिझाबेथीक भेट केल्लें फेस्त आचरण करता. देवाची आवय जावंक कृपा मेळ्ळी मोरी माय उठावटी आपल्या मायुश्य भयण एलिझाबेथीच्या घरा ती येता आणि तिची सेवा ती दिवंक तयार जाता. म्हणटा आसतना सेवा क्रिस्ती जिणेचो बायलो गुर्तू जावन आसा. जर आमी सेवा करचें विसरता आमची क्रिस्तांव जिणी कुंब जाता. त्या देखून सेवे शिवाय क्रिस्ती जिणी आमकां चिंतूंक असाध्य. हे मोरी मायेन कर्ण आमकां दाखयलें आनी जेजूच्या उतराक खाल जावन सेवेची जिणी आमी आमच्या ह्या संवसारी जिणयेन जियोंक जाय असली कृपा सोमया लागीं मागोवन काणी घेवया. सबारपटी आमचेच विशीं आमी चिंतून दीस पाशार केल्यांत आमच्या की कश्टांत आसल्ल्यांक आमी विसरून गेल्या. तर मोगाचें ह्या पातकांचो उडास आमी काडया आनी सोम्या लागचें बोगसणें मागून ह्या मिसाच्या बलिदानाक आमकां आमी तयार करया आनी म्हणया, हांव पातकी सर पदेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणींनो,
म्हजो गुड्या वचन सांगता मनान चिंतून तोंडानुसार वायट बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पचोच घेवन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं वेनधिकारात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करो आमची पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या बिताक पावो आमेन. सौम्या काकुत सौम्या काकुत Krista kakutka Krista kakutka Soumya kakutka Soumya kakutka महिमा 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 देवा उसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तर वैवा बापासो आम्ही तुका वाकणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची कागूत तू बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे मानून घे पवित्रज्ञ सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर तुया सर पदवीधरांनी सासनाच्या देवा तुझ्या पुताक आपल्या कुस्वांत घेऊन आणि पवित्र आत्म्यान बरो नावकार मरी आपले मावशे बहिणी एलिझाबेथेक तुर्तान भेट दिवंक गेली त्याच पवित्र आत्म्याच्या सलोवणेन आम्ही पेल्याच्या गरजांक पावो आणि मरये बराबर सदां तुझी महिमा वाखणू आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता बरवे तो करो दे तुझे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपडांची येत आणि रासभर चलयता सासनाच्या सासना आमेन. जफानिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप सियोनाचे दुवे संतोषान बोबमार इस्रायेला उल्हासान गीता गा जेरुसलेमाच्या दुवे संतोष बरीत जा सगळ्या तुझ्या काळजान उल्हासीत जा तुझेर पडलेले फर्मण सर्वेस्परान पयस केला तुझ्या दुस्मानांक ताणें फाटी धांवडयल्यात इस्रायेलाचो राय सर्वेस्पर तुझे मोदे आसा तुजेर आनीक विघ्न येतले म्हूण भिरांत धरची गरज ना त्या दिसा जेरुसलेमा विशीं अशें म्हणटली सियोना भिये नाका तुझे हात गळोवंक दिनाका सर्वेस्पर तुजो देव तुझे मोदे आसा जैत दितलो झुजारी तो
तुजे विशीं तो आनंद भरीत जातलो. आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आनी उल्हासतात तशें तो संतोषतलो आनी उल्हासतलो. हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो. ताची लस तुका आनीक बोगूंक पडची ना. देवाचे उतार हे. Urtu tu Israela सोपविते तुमचे मोदे आसा तो खरेपणे. Urtu tu Israela सोपविते तुमचे मोदे आसा तो खरेपणे. निसाय की देव मुसो तारो ताचेर म्हजो विश्वास ना म्हाका भिरा. कित्याक सर्वेस्पर मोचे ताचे हांव कीर्तन गायता. तो म्हजो सडवणेच्या झऱ्यांतले संतोषान तुमी उदक काढतेल्या. Urtu tu Israela सोपविते तुमचे मोदे आसा तो खरेपणे. सर्वेस्परा दिनवासा वडला ताळ्या ताचे नाव गाया. सरपरसा ताची वर्ती कृत्यां कळया. ताच्या नावांची वडविकाय परगट करा. Urtu tu Israela सोपविते तुमचे मोदे आसा तो खरेपणे. सर्वेस्परा कीर्तन गाया. कित्या ताणें केल्यांत विस्मिता. गांवांक सगळ्या गांवन कळया ताची वर्ती कामां. सियोनाच्या निवासियानो व्हडल्यान बोब मारा. गितां गायन करा. कित्याक वर्तर तो इस्रायल पवित्र देव तुमचे मोदे आसा तो खरेपणे. Urtu tu Israela सोपविते तुमचे मोदे आसा तो खरेपणे. Urtu tu Israela सोपविते तुमचे मोदे आसा तो खरेपणे. जे सर्वेस्परान तुका कळयलें तें घडून येतलें म्हूण सतमानलें देखून भागी तूं औंकवारी मोरये. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं.
लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. त्यावेळी देवदूतानं मुरयेक नामांकन थोड्याच दिसांनी मुरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवी गेली. थंय जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मुरयेचो नामान आयकतच तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याचे मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग खंय थावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडतच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतेल्यो म्हण सतमनलेली तूं कितली भागी. तवळ मुरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोषान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चरण दासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकुळत संतते तावन संतते पर्यंत. आपल्या बावळ्यांत ताणें बळ दाखयलां. आपल्या काळजांत वडपणचिंतेल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यात. पदवेदारांक उंच आसनांत तावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटीन धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आधार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरन दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदां काळ. मुरी सोडून 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगात रावली. उपरांत आपल्या घरा पाठी गेली. देवाचें उतर हें Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. मोरी एलिझाबेथीची भेट उगडापें करता सेवेचो गुट. मोरयेन एलिझाबेथीची केल्ली भेट आमकां उगडापें करता सेवेचो गुट. क्रिस्तई म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, निकालो पेगानी एक श्रेष्ठ वायोलीन वादक, वायोलीन खेळचो व्यक्ती. कित्याक म्हळ्यार वायोलिनांत कशें कशें ते वायोलीन खेळयत म्हणून संवसाराक दाखोवन दिल्लो श्रेष्ठ व्यक्ती जावन आसा निकालो पेगानी. 1840 तो सरलो. सरतासतना ताणें एक विल्ल केलें. हांवें खेळिल्लें तें वायोलीन हांव जल्मल्ल्या गांवाक तें दिजय ताणें थंय दवरीत जाय आनी तें वायोलीन कोणेंय आपडचें न्ही. कोणेंय तातूंत खेळोवंक ना आनी मुखार. पेगानीच्या गांवच्यांक भारी संतोश जालो. कित्याक म्हळ्यार विश्वविख्यात जाल्ल्या पेगोनीन खेळिल्लें वायोलीन आमच्या गांवाक येता न्ही, ताणें दान दिलें न्ही म्हणून ताणें एक व्हडलें ग्लासाचें एक बॉक्स करून ताचे भितर वायोलीन दवरलें. रोखाचें वायोलीन. मुसळ जाल्यार ताचे इटल्याकच दवरल्यार तें कुंब जाता वैगिनी. उपयोग केल्यार घट्ट उरता. हें पेगानीचें वायोलीन कोणेंय आपणोवंक ना म्हूण पयल्यांदा सांगलां. हांवें ग्लासा भितर दवरलें. 1 वर्स जातना पिठो पडोवन सुरू जालो तांचो. दुसऱ्या वर्सा बॉक्स ओपन करून उखलतना 2 कुडके जाले वायोलीन.
पेगोनी उपरांत जल्मल्ले वायोलिनिस्ट ताणी सांगलें की आमी सरल्या उपरांत आमचे वायोलीन आमच्या सिसांक दान दिया ते खेळोन दीत. पेगोनीचे वायोलीन आज ना, दुसऱ्यांचे वायोलीन अजूनही आसा, खेळते आसात. क्रिस्तय म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, क्रिस्ती जिणी सेवेची जिणी. सेवेची जिणी क्रिस्ती जिणयेतावन मेकळी केली जाल्यार क्रिस्तन जिणयेक अर्थ ना. आमी आमचे इतल्याकच जियेवंक संवसाराक येवंक नाव. आमी एराम पसत, कित्याक जेजू ह्या संवसाराक आयलो जीव दिवच्या पसत, या तेच रितीन तो दिवच्या पसत. तेंच आज मरयेन आमकां मरी एलिझाबेथची भेट करच्या मुखांतर सेवेचो संदेश आमकां ती दिता. लोकांच्या वांजेलांत आमी वाचतां, मोरयेक बडव्यान ती बरी खबर दिल्ले तक्षण उठा उठी मोरी जुदेया गांवाक वेता तिच्या मावशे भयणी एलिझाबेथीक भेट करूंक. कित्याक उतर प्रायर ती गर्भेस्त जाल्या, म्हजी सेवा तिका गरजेची जावन आसा म्हूण समजल्ली मोरे माय थंय येता. कित्याक मोरये मायेच्या सेवे विशयंत आमी दोन गडे पवित्र पुस्तकांत वाचता. एक मोरयेन एलिझाबेथीची भेट केल्लो विशय आनी एक काना गांवच्या काजार माटवांत काले उणें पडलो, वायन उणो पडलो, थंय मोरयेन सेवा दिली. आतां एक सवाल तुमकां विचारता, आतां काजर करता आसतना कितल्या जाणांक इन्विटेशन दिलां म्हूण तुमकां कळीत ना गी? कळटा गी ना? 200 जाणांक तुमी आपयलां जाल्यार जेवण कितल्याचें करतात? चिंतून एक 15 दिसांनी सांगतात गी म्हाका. बरे केटर जाल्यार तेच सांगतात 180 केल्यार पुरो, आमी वाडटा म्हणून वाडटा आनी वाडटा म्हणटात. वय पूण सबार काजारांनी जेवण उणें पडटा. कित्याक? पयलें उणें पडनाटलें, सिरेतेचें जेवण वाडटा आसतना जेवण उणें पडनाटलें, उरतालें. आतां हें प्लेट आयल्या उपरांत जेवण उणें पडटा. कित्याक? कित्याक म्हळ्यार आतां लेखाचे गलचे वैगी न्ही. दुकरामास म्हाका 2 कुलेरां खायचे जाल्यार तो कॅटरिंग असो 2 कुलेरां वाडटाय, एकच कुलेर ती करून आमकां तें 4 पडी हांगा घाल्यार पावना. ताका थोडे बुदवंत मनीस कालें करतात म्हळ्यार फस्ट प्लेटीन पुरो वाडटात गी. 2 पडी कबाब, 1 कुलेर दुकरमास, 2 बकरे मास, 2 इडली, ते म्हाका पावना. दुसरे पटी गेल्यार ताणें वाडचें शीतच. ताका बुदवंत कालें करतात म्हळ्यार फस्ट प्लेट खावन तेंत चेरा पोंदा दवरून टिश्यू पेपरान लो पुसून परत्यान आनी 1 प्लेट खाण घेवन येतात. 25 जण त्या काजाराक आयल्यार 25 प्लेट गेली की. आनी ही भुरगीं तांकां जेवण ना जाल्यार रेवण्णी आयस्क्रीम जाय. आयस्क्रीम लास्टाक 25 जाणांक उणें गॅरंटी पडटात. तो खंयच्या रितीन खातरल्यार उणें पडटात. कित्याक म्हळ्यार 25 भुरगीं हांगा खाण घेवन थंय येतात परत्यान. खाना गांवांत ती जालें तितलेंत. रोसा दीस ओपन बार दवरल्यार, हाचेडे पयशे आसात म्हूण ओपन बार दवरल्यार पियेतलो कालें करता. पयशे दिवन पियेतना एकच क्वॉर्टर इल्लें इल्लें पियेता, ताचे पयशे वैगी न्ही. आतां धर्माक दिता म्हळ्यार थोडा येना कांय ना, बोटल कुट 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 म्हूण पियेलो, बोटल सोडली परत्यान गेलो. आनी एक मेळटा म्हूण गॅरंटी आसा, ताचे पयशे न्ही दुसऱ्याचे पयशे. तें तशेंच जालें कोण्णा काना गांवांत ती. दाका रोस धर्माक मेळटा म्हूण गोटले गोटलेच. एक एकल्यान एक ग्लास कोडच्या बदला ती 3 ग्लास ते लास्टाक दाका रोस उणें पडलो.
ते मोरयेक कळलें आतां मोरी दुसऱ्यांकडे सांगून वचोंक ना बघा तिचो सेवेचो मनोभाव तिणें दाखयलो आनी जेजू लागीं वचून म्हळें वायन उणो पडला. म्हळ्यार मोरी माय कशें जेजू बरींत तिची जिणी सगळी मनशा कुळाक तिणें समर्पण करून दिली. आज मरी एलिझाबेथेचे बेटेचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमची सेवेची जिणी आमी उक्तें करून व्हरून पळोवंक आसा. ते देखून सेवेच्या जिणये शिवाय क्रिस्ती जिणी आमी चिंतूंक जायना. पूण मोरी माय उठाउटी गेली कित्याक म्हळ्यार मोरये मायेची जिणींत एक पैण उठाउटी पैण. कित्याक म्हळ्यार आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता लुकाचो एवांजेल 2 अध्याय 4 वड बेतलेहमाक जेजूक तिणें जल्म दिजे जाल्यार तिणें पैण करी जाय पडलें गर्भेस्तीन तिणें पैण करी जाय पडलें. मातेवाचो एवांजेल 2 अध्याय 14 वड जेजूक बळान जाल्या उपरांत तें तिका विशेव काणी घेवंक वेळ मेळोवंक ना. देवदूत येता उठा उठी तुमी इजिप्टाक वचो जाय. बाळशा काणयेन उठा उठी ती इजिप्टाक गेली. हेरोद राय सरल्या उपरांत मातेवाचो एवांजेल 2 अध्याय वळी 23 नजरेताक ती पाटी आयली. आनी लुकाचो एवांजेल 2 अध्याय वळ 45 जेरुसलेमाक फेस्ताक म्हूण गेल्ली उपराळी जेजू वगत बसोवंक ना. आमचे भुरगे आल्ले बरींत तो आल्लो कोण ना. आवय बापाय तावन विंगडो जालो आनी थंयत रावलो आनी 3 दिसांचें पैण केलां. परत्यान उठा उठी पाटी येतात पुताक सोदून काणी घेवन आनी अकरेचे मोरयेचें पैण लुकाचो एवांजेल अध्याय 19 वाक्य 25 कलवार पर्वतांत पुता सांगाता ती समकाता म्हणटा आसतना तिचें पैण सेवेचें पैण जावन आसा. त्या देखूनच आसीसी सांगता तुमी दिल्ल्यांत तुमकां पाटी मेळटा. तुमी दिल्ल्यांत तुमकां देव पाटी दिता. त्या देखून सेवा वगोत्तू बसना. सेवेचो मनोभाव आसली वगत बसोवंक तांच्यान जायना. ती पैणारत आसय पडटा. त्या देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमी वांजेल कुलंकुश रितीन वाचलो जाल्यार थंय आसचो आमकां सेवेचो एकच एक संदेश. हांगा ह्या पुणतळाक आयिल्ल्या कितल्या जाणांक सर्गाक वचोंक मोण आसा हात वयर घाला. ह्या पुणतळाक आयिल्ल्या तुमकां कितल्या जाणांक सर्गाक वचो जाय म्हूण मोण आसा. आज न्ही आनी थोड्या दिसा उपरांत थोडी आतां चिंतात हांव घरा केरे कट्टे वचोंक म्हणून चिंतला वो पाद्राप सर्गाक आपोवन आयल्यार घरा राखून रावना ती. आज आपोवन व्हरना आज आपोवन व्हरना तुमी घरा वचयत. कोणाक सक्कड मोण आसा हात वयर घाला. सर्गाक वचो जाय म्हाका. थोडी आणखी चिंतात हे चेंगी नाका गे चेंगी नाका गे म्हणून थोडी लो अर्दो हात वयर घाला. वय गे सर्गाक वचोचें जाल्यार कालें करीत जाय. हा बरें काम करीत जाय. मागीर बरें काम केल्यार मात पुरो गे. आं आयकना जोर. हां पातकान सोडीत जाय. गरजेवंतांक बाय बाय हें पुरा करीत जाय. पूण सर्गाक वचत जाल्यार फस्ट मोरो जाय. वय वय मरल्या शिवाय सर्गाक येता ते. या फस्ट मोरो जाय. मोर्न म्हळ्यार हांगा पेटेन न्हिदोन हात जोडून कोंत रेवडावचें तें मोर्न न्ही तें आक्रेक येवचें मोर्न. फस्ट सर्गाक वचत जाल्यार थोड्या संगतींक आमी मोरा जाय. त्या देखून मोगाचें न्हू साबार जाणांनी चिंतलां सर्गाक येचें कश्टांचें काम. सर्गाक वचोंक सगळ्यांकी जायना. अय्यो केरे कट्टे येवचें तें कश्टांचें काम. हां बसरूरतावन त्रासितावन कुंदापुरतावन केरे कट्टे येवन देंवचें पळय बारीक कश्टांचें काम. सर्गाक येचें सुलाभ. आतां केरे कट्टे हांगा येजे जाल्यार कितली मेळटा सोलोजे.
हे म्हज्या देव इटले बटी आयला मेठांक इटली आतां म्हण हांवें हें करून चलोन उगत थंयतावन त्या श्रायनातावन वयर जे जाल्यार एटलिस्ट एक 10 मेटां म्हण चलोन हे जगी नाका वय की न्ही वय प्रायवंत पुरो वयर चलोन येता एक उस्वास सोडटा 11च्या मेटाक येवन पावतना हब्बा पावली न्ही म्हणून पूण मगाचे न्हू सर्गाक वचूंक कश्ट नांत सर्गाक वचूंक कश्ट नांत सर्गाक वचूंक कितली मेटा केरेकट्टे श्रायनातावन वयर येवंक 10-12 मेटां चडत जाय हा सर्गाक वचूंक कितली मेटां गोतूना न्ही हां तशें जाल्यार तुमी वांजेल वाचूं ना म्हूण जालो तर सर्गाक वचोंक मेटां कळीत ना जाल्यार तुमी वांजेल वाचूंक ना म्हूण जालें सर्गाक वचोंक 7 मेटां कितली मेटां 7 मेटां 100 मेटां चल्ल्यार जालें तुमी सर्गाक खंडिती पावतात खंयची मेटां ती माते वचो वांचेल अध्याय 25 वाक्य 35 7 मेटां हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें हांव तानेल्लो म्हाका पियोंक दिलें हांव वस्त नासतना विंगडा आसलो तुमी न्हेसोंक दिलें हांव परको जावन आसलो तुमी म्हजी भेट केली हांव पिडेंत आसलो हांव बंदेंत आसलो येया तुमचे पसो तयार केला तें बोगा हांगा सेवा म्हणलो शब्द सोड न्हू कांय पुणी आसा हे संगतींत हांव भुकेल्लो सेवा न्हयंगी तानेल्ल्याक उदक दिवचें सेवा न्हयंगी आनी परको आसल्याक एक आसरो दिवचें सेवा न्हयंगी बंदेंत आसल्याक भेट करचें सेवा न्हयंगी पिडेंत आसल्याक भेट करचें सेवा न्हयंगी त्या देखून हांवें सांगलें सर्गाक वचोंक कांय कश्ट नांत एक भुकेल्ल्याक एक सार आनी एक शीत दिवंक आमच्यान जायनांगी जाता न्ही तें कितलेंगी आमी ताळण्याक वत्ता वय की न्ही कितलेंगी वेस्ट करून उडयता तें वेस्ट करून उडोवचें भुकेल्ल्याक एका घडयेक आमकां एक जेवण दिवंक आमच्यान जायनांगी विणगे आसल्ल्याक न्हेसोंक जायनांगी हां वय आज ह्या नोवेनाक आयिल्ल्या तुमकां एक होमवर्क हांव दितां घरा वसा तुमचे गोडरेज ओपन करा दादल्या मनशांक न्ही तुमकां तें एक धवें शर्ट आनी एक निळशें शर्ट आसल्यार 100 वर्सांय वांतात तुमी तुमकां नाका तुमी आतां केरेकट्टे बाय सरतना आमगेल्यान म्हळें म्हजें तें निळशें शर्ट काय आंगो तें निळशें शर्ट घाल्यार जालें ताका सर्गाक गेल्ले बरीं तें निळशें शर्ट ना जाल्यार गेलोच तूं तें पिंद जें तातूंत 25 बुराक पडल्यार तेंय घालून काडून मागीर तोटाक येतात आमकां तशें न्ही आमकां वस्त्रुत्व आसना क्रिस्मस आयलें गो कापडत ना गो न्हेसोंक त्या देखून आज ह्या पुणशेतान नोवेन करून घरा गेल्या उपरांत त्या कापडांची एक कानिशमारी काडा सत्य सांगता कोणीक एकलो बरो येणार म्हणटा एक कापड तुमी 90 दीस न्हेसना जाल्यार मागीर ससनाकी न्हेसनात खंय एक कापड 90 दीस तुमी न्हेसना जाल्यार मागीर तुमी तें न्हेसनात खंय त्या देखून ते 90 दीस नाका हांव एक 200 दीस म्हणटा एक्स्ट्रा दिता 200 दीस न्हेसनातलीं कापडां कितलीं आसतीत थोड्यांच्या घरा तीं कापडां लोटून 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 आपळे गोडरेजीचे पाट अशें जाल्या पर्सान लोटचें भितर वचोन दी म्हूण जाल्यार दवरचें न्ही वर्साक एटलिस्ट एक 3 कापडां म्हणी तें तावन काडल्यार नवीन 3 कापडां न्ही अळे गोत्ता तुमकां काडल्यार मात्र भरूंक जाता नाजाल्यार नवें गोडरेज खाणगेन आमगेलो हां पळया सेवा ही एक बंदेंत आसल्यांक भेट करचे पिडेस्तांक भेट करची एकसुऱ्यांक आसरो दिवचो एक सेवा त्या देखून मोगाचें न्हू सेवा आमकां सरकार व्हरून पायता हें मोरये मायेन आमकां दाखोवन दिलें तर मोगाचें न्हू जेजूचो पाटलावदार आमी जालां जाल्यार सेवे मुखांत्र आमी तें दाखोवन दिवया न्ही ल्हान ल्हान संगतीन व्हडा संगतींनी आमकां सेवा करूंक जायना जाल्यार ल्हान ल्हान संगतींनी
आमचे तावन कितें तांक आसा ती सेवा आमी दिवच्या मुखांतर जेजू आमचे थंय जी येता म्हूण सांगून संवसाराक दाखोवंक मोरी माय आमकां प्रेरण जाल्या तर त्या मोरये मायेच्या प्रेरणा खाल जियोवंक आमकां तसो सोमी आदार दिवन दी म्हणून मागया आमेन. सकड आमी उबी रावया. ह्या पुणतळाक आमी येता आसतना सबार ते समा आमी आडल्यांत सबार ते समा आमकां गरजेचें जावन आसात तर मोगाचें आमची सगळी मागणी सोम्याच्या पांयांतळा सांत आंतोनीच्या मजतीन आतां आमी समर्पण करून मागया. तुमची जबाब. बापा आमची मागणी ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. सर्गींच्या बापा पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक गवळी बापांक याजकांक धर्मिकांक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरांक तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक भ्रश्टाचार अनित अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक भुलोवन तांची जिणी होगडाय नाशे बगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत करन सर्गींचे राजतापान करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. हांगासर जमल्या तुज्या मोगाळा सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी ते सावा तांची कंत बेजाराय आनी काळजाचे आस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुणशेताक आयल्यांत तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुजो भरपूर आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टोंच्या सोर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सोर पिडे शिडेंतली तांकां निवार म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. ह्या पुणशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंबरांनी तांकां पाटी दी. फुडें जावंक आसची सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. हात आमचे चोडयां दोळे आमचे दंपिया आमचे खासगी इरादे आमचे कुटुंबाचे इरादे जे कितें मागणे मागोवंक आमी आपूण थळाक आयल्या ते सगळी सोम्याच्या पांयांतळी आतां आमी समर्पीत करया. सर्पद्वेदरा सस्यांच्या देवा सांतान तुज्या मजतीन आमची मागणी तुज्या पांयांतळे दोळस आमी समर्पिल्यांत तुजी कशी वयतर जाल्यार सोम्या ही मागणी तूं मानून घे आमकां तुज्या आशिर्वादान बर म्हूण मागता त्याच जेसू आमच्या सोमिया वरवीं. पान नंबर 116 C48. बापा हुंड्या वायनाची भक्ती समर्पिता आनी मोगाची काणिका संगी भेटयता जिणी आमची स्वीकार करून पावन कर भेटवणी आमची स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची मोगासो रुकार जावं तुका भेटोवची सर्गींच्या देण्यांनी भरजिणी आमची कृपादी जियेवच्या जिणी मोगाची स्वीकार कर पावन कर काणी आमची मोगासो रुकार जावं तुका भेट
भेटोची सर्गींच्या देण्यानी गरजिणी आमची कृपा दी जियेवच्या जिणी मोगाची भाव भयणीनो म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर्पदरा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण म्हाकात भोव मोगाच्या बापा बगेवन ओंकार मरेन आपल्या मावशे भयणीक केल्ली मोगाची सेवा तुका मानली तशेंच मानो आतां आमी भेटोवची आनी ह्या आमच्या सोडवणेच्या बलिदानान तूं ओपलेल्यो सगळ्यो आमच्यो मोगाच्यो करण्यो ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवे आमेन सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदोदरांनी सासनाच्या तेफा सोर कळी आनी सोर तेंचे जेजू ख्रिस्त आमच्या मोगाच्या पुता परवीं आमी तुका दिन वाचून फाफो वो कायदोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलें पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलो पवित्र आत्म्या वरवीं ओंकार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुर्सार आपल्या आत्मविस्तारोन ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुना जिवनपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र परसा तुका जोडून घेतली देखून देवदूता आनी सोमेस्त भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता दळबारांचो सर्वेस पोरतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका सर्गी तुका सर्गी तुका सर्वेस पोराचे नावे येता ताका जय जय सर्गी तुका सर्गी तुका सर्गी तुका बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जवान जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वावरतलें हे म्हज्या उगडासाक करात Bavarta sogot pergachuya.
जेजू तुझी मला आम्ही समरमता तुझे पुन्हा जीवन पो आम्ही परगडता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही यात्रेता बापा जेजूच्या मरणाचा आणि पुन्हा जीवनपणा समय भक्तीपणे उडास काढता आणि वजिवेता सोवंड आणि सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूचे कूड आनी रगा सेवतले आम्हा सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतयेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा जेराल्ड आयझाक आमचे गवळी बापा आणि सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पजळीत मुखमळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवकार मरिये देवाचे मये संगाती भगेवन धर्मदुता आनी सर काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tias Jesu वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन भक्तीन म्हणुया. बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता जशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळीन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतले आमकां निबार दाय करून या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे बागेन आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सोर पातकांतल्यान सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांमुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवाडताचेर दिश्ट घाल. तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोफे आसो. तुमच्या सोवे आसो. भाव भयणीनो एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेलिये संसाराचे पाकारते आमची काकूत. देवाचे शेलिये संसाराचे पाकारते आमची काकूत. देवाचे शेळिये संसाराचे पाकारते
पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळ्ळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ಪಾನ್ ನಂಬರ್ 171 D56. सोम्या जेजू स्वागत तुका बुलबुल्या काळजा म्हज्या एका मासा तुज्या म्हाका दोस कर तूं जेजू म्हज्या. प्रार्थुया. सरस्पर आमच्या प्रितीच्या बापा अमकार मरेच्या कुसवांत आसलेल्या तुझ्या पुताक वळखून सुवांव संतोसलो. आतां आमी सवलेल्या संस्कारांत त्याच तुझ्या पुताक वळखून आमची काळजां संतोष भरीत जाल्यांत. ह्याच तुझ्या प्रितीचें देणें तुज्या मोगाच्या सोर कर्तुवां आंगा आनी संवसारार जेजूच्यांनी आमचे माये बराबर सगळी तुजी पवित्र सभा वाखणूंक फावो हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया परवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसून सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. जाय तुका आजापा अबले मरा सुकान वरा साताच्या नांवान पडटा कोडा पिडे बरे जाता. दर्या सांगलीक तो फरमायता आंगल्या पांगल्यांक पेऱ्यांक पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना बोडांक घुसोवन धाडटा. नोवेनाचे मागणे पान नंबर 16. हे वर्त्या सांता सांत अंतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोत सूख अनवरां देवसार आनी सोर तरांची वासाची पिडा पयसरता म्हण उगडास कर. तुझे मारिफात पिडेसता भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात. बंदिवानांचे सांकले तुटून पडतात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केपे आयकतात. मोने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासन पयस जातात आनी आमच्या सर गरजां तो पावताय. सर पातयणी तुजे दवन तुजी कुमक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजी पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. आमची त्या सवां सांत अंतोनीच्या पांयां तळा आमी दवरया. बरी सरीक मेळोन बेगीनच काजार जावंक हातीन धरिल्लें काम बऱ्या भशेन जावन परगांवांक पावोवंक बरें काम मेळोवंक रीण फारीक करूंक आदार फावो जावंक विजा मेळोवन बऱ्या कामांक लागोवंक हेरां कडेन रीण घेवचे सवय सोडूंक मतीक समाधान मेळोवंक हातीन धरिल्ल्या वेव्हारांत तशेंच कामांनी यशस्वी मेळोवंक भुरग्यांनी बरें करून शिकोवंक आधार मेळोवंक
कुटुंबान शांती समाधान रास करनासूंक गॉल ब्लॅडर आनी स्प्लायन ऑपरेशन बऱ्यान जावंक फुडाराचेर बेसावां पडोवंक बोट दूख गूण जावन कितेंच अटकळ नासतना बरोवंक जावंक अविश्वासपण दाखोवच्या घोवा वरवीं बायल्या भुरग्यांक जावच्या सर समस्यांतावन सुटका मेळोवंक वायट सवयेक वळख जाल्ल्या एका तरणाट्यान बरी जिणी जियोंक आधार मेळोवंक हेर धर्मांच्या चेड्याचे इश्टगतेंत आसून शिकपातें आसक्त दाखे नतलेल्या एका चेडवाचे मतीक उजवाड मेळोवंक आनी ताका आधार फावो जावंक विपरीत स्वरूप येवच्या गोवातावन जावच्या समस्यांतावन सुटका मेळोवंक विजिटींग विजार परगांवांत आसलेल्या एकल्याक बरे अवकाश मेळोवन उद्यम ह्या बऱ्या कंपनींत वावर करचो अवकाश मेळोवंक मिसाक जावं मागण्यांक जावं हजर जायनासतना हेर धर्मांच्या देवळांक वचून बोटांक मेळोवन समस्यांक परिहार सोदच्या एकल्याक मतीक उजवाड मेळोवंक बिझनेस करचे खातीर सांगात्याक लाखांनी दिल्ले पयशे बेगीनच फाटीं मेळोवंक जुनाचे 13 तारखेर ह्या पुणशतांत जावचें फेस्त भोव वेवस्थीत रितीन जावचे खातीर आनी हजर जावच्या लोकांक दैवीक अनुभव जावचे खातीर काळजांत बुराक आसून काळजाचे समस्या आसलेल्या एका बाळशाक पुर्ती भलायकी मेळोवंक प्रसूतपण बऱ्यान जावन भलायकीवंत भुरग्याक जल्म दिवंक कामांक रावलेल्यान विश्वासीपणी आळसाय करिनासतना बरें काम करूंक मोबायलाक एडिक्ट जाल्ल्या भुरग्यांनी तशेंच व्हडांनी त्या एडिक्शनांतावन भायर येवंक ऑस्ट्रेलिया वेचाक बरोवंक आसची परिक्षा बरी जावंक आनी ऑस्ट्रेलिया बेगीनच पावोवंक भुरग्यांचें देणें फावो जावंक एकलो ड्रग काण घेता त्या सवयेतावन भायर येवंक कोर्टाची केस आसा ती क्लियर जावंक एकलो एअरपोर्टांत काम मेळच्या त्या हंताक पावलेलो आसा बेगीनच ताका काम जावंक इगर्जेचें काम बेगीनच आराम जावन इगर्जेचें काम पोंदा पावोवंक बरी भलायकी मेळोवंक रिक्षाचें भाडें बरें मेळोवंक इस्रायल वचूंक बेगीनच विजा मेळोवंक एकल्याक कातीची एलर्जी आसा ती गूण जावंक बऱ्या कडेन सैरीक मेळोवंक बरें काम मेळोवंक कुटुंबांत आसलेल्या सुमेस्तांक भलायकी समाधान आसूंक परगवांत आसल्यांक दिसपडतो ग्रास मेळोवंक घरचें बांदप पोंदा पावोवंक पांयांचे गाठी दूख गूण जावन शुगर फायल्स नॉर्मल जावंक आमाल पियेवन सोडूंक देवाक मान करूंक कुटुंबांनी मोग आनी कलतेपण आसा जावंक मॅनेजराक कलतेपण लाभोवंक आनी ताच्या सकयल आसलेल्या कामागारांक ताणें बऱ्या रितीन पळोवंक घरांत आसचे सर आर्थीक समस्या पयस जावंक घराक वेचाक वाट आनी करंट मेळोवंक ही ते सभा सांत आंतोनीच्या पांयांतळ आमी दवरया ह्या त्या सभा सांगाता आमची वैयक्तीक त्या सभा सांत आंतोनीच्या पांयांतळ आमी दवरया आनी ताच्या मागण्यांचो आधार आमी मागया पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणे ये केरेकट्टेच्या सर्यांगरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुझ्या सर्या मरिफात तुझी मजत मागून ह्या पुणशताक आयलेल्या सर भक्तिकांक तो पावताय तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय सबार जाते खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असर्यांचे देणे विशेष ह्या असर्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजांक पाव म्हूण तुजे लागीं कलतेपणी मागता हांव यो आमचे सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयांतळीतून दवर तुझ्या मोगाळ विनतेन काकुळतदार देव ती मागणी स्विकारसून दे सर कश्टांतल्या विघ्नांतल्यान वारांतलें पिडेशिडेंतलें आनी वायटांतलें आमकां थो निवारून दे अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दे आमेन
सांत अंतोनी आम्हापासून विनंती कर. ख्रिस्ताच्या वचनाक आमी पावसांचे खातीर प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा, तू एकलोच विचित्राने आजापां करताय. आम्ही तुझ्याकडे परतून मागता. तुझो सेवक सांत अंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसाण आसता सांबाळली, तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. आमेन. पिडेस्तां खातीर आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत असलेल्या पिडेस्तां सुगडास आमी काडया. आस्पत्रेंत चिकित्सा घेवच्या पिडेस्तां सुगडास काडया. जर आमकां कांय तरी भलायकेचे समस्या आसात, आमचे पसूती आमी मागया. देव बाप ताच्या पुतातावन गुण करचे सकत आमकां दिवन आमकां परते भलायकेन तो सदांच सांबाळून दी म्हणून आमी प्रार्थना करया. सोम्यांचे नावी आमचो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या देन आयक आमचे मागणे. आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावून दी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसो. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी सासण देवा, तुझे गुण करचे सकत पिडेस कुडीने वतून कोस्टोनच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुझ्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपा सांतले तांकां सोडय. मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तान पयस कर. तुझे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुझ्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत अंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतांत तुझ्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मेळ्ळी दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडुली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे आनी देखी प्रकार चलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतान जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. रेलिकेचो आशिर्वाद आमी घेवया. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरून, तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं, तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आनी सर्व पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवानी सदां काल रावूं. निमाणें गीत आमी गावया. तुका सांतांतोन भोगता तुजी देव वाट उजवाड भावार्थ्या. तुज्या पावलांनी चलो क्रिस्ता सारकी जाव. धाड म्हज सर्गीत बापा. तुज्या पावलांनी चलो क्रिस्ता सारकी जाव. धाड म्हज सर्गीत बापा. खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगा गरजेवंतांक दिलोय ती रासरो वादा. उतरान देखीन तूं व्हड क्रिस्ता परगटना. उर्बा दी क्रिस्ताक दी ह्या काळा. नमान तुका सांतांतोन भोगता तुजी देव वाटेक उजवाड भावार्थ्या. तुज्या पावलांनी चलो क्रिस्ता सारकी जाव. धाड म्हज सर्गीत हांव बापा. तुज्या पावलांनी चलो क्रिस्ता सारकी जाव.